पारधी गँगाचो आमी लास्ट 21 टोटल 6 लोकांनी एक फाटी हांगासर तेंच्यांनी 9 तारखेक आमकां एक केस रिपोर्ट जाल्ली की रातचे 9 एक टॅक्सी ड्रायव्हर भाडे घेवन कालंगूटच्यान 6 लोकांक घेवन तो सावंतवाडी वतालो. सो ताका वाटेक तेंच्यांनी न्हयपागड दवरलो आनी ताका चाकू मारून ते फाटल्यान जे ताका गाडी व्हरपाचे प्रयत्न केले लुटपाक. बट तितून ते ड्रायव्हरान खूब धैर्य दाखयलो, ताणें आपले करेज दाखोवन तो थंयच्यान कसो करून तो थंयच्यान सुटलो, गाडी घेवन आयलो आनी तेणें इमिडिएटली फोन केलो. फोन करून आमी फाटल्यान तेजे लागले आनी ताका आमी तेच दीस आमी एक दिसाक धरलेलो सेम डे. आमी थंयच्यान सावंतवाडी वचून थंयच्यान एक दिसाक धरलो. मागीर तेजे उपरांत आमी परत तितूंतले एक 4 जाणांक धरले आमी. सो टोटल 5 जाल्ले आनी एकटो एक आसा तो एक्सपॉन्डींग आशिल्लो आनी मागीर ताका महाराष्ट्र पुलिसान ताका धरले आनी ताका धरून ताका आतां आमी 2 दीस पयलीं ताका आमी एरेस्ट केला. आनी तो मनीस आसा तो आतां नांव तेजें आसा तो आपलो देवगन सन ऑफ विजय बाबू पवार हो आसलो. लास्ट 6 लोक गाडी ताणें बूक केले आनी 6 आमी ते केसीन धरले तांकां आनी तांकां आतां आमी हितून कोर्टान तेजी चार्जशीट वयतली. आनी हो भुरगो देवगन विजय बापू पवार हो बिलोंग्स टू पारधी गँग आनी पारधी गँग ही सामकी मातशी नोटरीस गँग आसा जे कसलेंय काम करता आनी ते हातीक केन्ना लागना. आनी हो भुरगो जो आतां आमी हाडला ही इज इनवॉल्ड इन 13 केसीस इन वेरियस पुलीस स्टेशन इन महाराष्ट्रा, गोवा पारधी गँग. सो आतां आमी ताकाय एक एरेस्ट केला. सो हितून आमी फायनल 6 मनीस आमी एरेस्ट केलो एक केसीन. तेजें इन्वेस्टिगेशन आतां फुडें चालू आसा आनी तेजेर बेगीन आमी हेजेरी चार्जशीट फायल करतली कोर्टान. येस गँग मेंबर आमी देवगन विजय बापू पवार हो एरेस्ट केलो. तो 13 केसींनी इनवॉल्ड आहा आनी महाराष्ट्र आतपाडी पुलीस स्टेशनान तेजेर मोकाक होवूय हें लागलो. हो इंट्रा स्टेट गँग जो महाराष्ट्रान आनी हांगा ट्रॅवल करता आनी विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम कितेंय करून ते हांगासून कशें रॉबरी जावं डेकोरेटी करून ते हांगासून पसार करता. मोटरसायकल आमच्या ह्या केसींनी ऑलमोस्ट ताणें 2 आमचे पेडणे पुलीस स्टेशनान केल्ल्यो. जी एक अटेम्प्ट टू मर्डर केस आहा, दुसरी आहा ती मोटरसायकल. हांगाच्यान लायबागसून तेंच्यांनी 2 मोटरसायकली गेल्ल्यो आनी थंयसर त्यो काडल्यो आनी तेंच्यांनी फुडें सावंतवाडी हांगासून थंय सोडल्यो त्यो. सो त्यो आमी ह्या केसींनी ऑलरेडी रिकवर्ड आहा आनी ह्या केसींनी ऑलरेडी आतां इन्वेस्टिगेशन आमी हेज्या पार्टार कितें आहा तें इन्वेस्टिगेशन कॅरी ऑन करता. ओके सर.